नमस्कार. आज आमच्या एका कलाकाराच्या वळख करपा खातीर आमी आज हांगा जमल्यात. पयली गजाल म्हणजे गोंय ही एक कलाभुमी, गोंय ही देवभुमी असो गोंयचो लौकीक आसा. आनी हो लौकीक सहजासहजी मेळिल्लो ना. तर खुबशे विद्वान, ज्या विद्वानांनी कलाकारांनी गोंयचें नांव व्हड केलें आनी ताका लागून हो लौकीक गोंयांक मेळपाक पावलो. गोंयांत तरेकवार मळाचेर खडेगांठ अशे कलाकार तयार जाले जे भारतीय शास्त्रीय संगितांत आशिल्ले, त्याच प्रमाणे पाश्चात्य संगीत क्षेत्रांकूय अशे खडेगांठ कलाकार जावन गेले. आजूय बी ते वावर करतात. त्याच प्रमाणे चित्रकलेच्या मळाचेर तातूंत मागीर गायतोंडे आसूं, लक्ष्मण पै आसूं किंवा आंतरराष्ट्रीय किर्तीचे अशे न्यूटन सोजा आसूं, अशे पद्दतीचे व्हड व्हड चित्रकार जावन गेले. व्हडले कोंकणी मराठींतले साहित्यीक जावन गेले. आनी ह्या सगळ्यांच्या योगदानाक लागून गोंयांक ही कलाभुमी आनी एक विद्वत्तापूर्ण अशी भुमी असो लौकीक मेळपाक पावलो. आनी हें सगळें करपी जे आशिल्ले तातूंत संगिताच्या मळाचेर वेगवेगळो जरी वावर चल्लो तरीकय कोंकणी संगीत म्हणून एक वेगळेपण आसा. त्या कोंकणी संगिताच्या मळार आमकां चड वावर जाल्लो दिसलो ना. तातूंत कांय अपवाद आसात आनी ते म्हळ्यार आमचो उल्हास बुयांवा सारको विद्वान कलाकार, ताणें कोंकणी संगिताची एक जी घुडी आसा ती उबयली आनी ताच्या उपरांत सगळ्यांक कळपाक लागलें की अशा पद्दतीचो वावर जावपाक जाय म्हणून. आनी असो वावर सातत्यान करपी आनीक आपले गेल्लीं 50 वर्सां ह्या हातूंत आपलें योगदान दिवपी आनी तातूंतल्यान गोंयचें नांव व्हड करपी अशे एक कलाकार आमचे मदें हांगा आयल्यात, जांचें नांव आसा रामानंद रायकार. रामानंद रायकार बाब, तुमकां येवकार. तुमकांय बी नमस्कार. दूरदर्शनाचे वतीन हांव तुमकां येवकार दितां. आनीक तुमकां सगळ्यांत पयलीं परबीं दितां की गेल्लीं 50 वर्सां तुमी ह्या हाजेर सातत्यान वावुरले आनी तातूंतल्यान गोंयचें नांव व्हड करपा मदीं तुमी आपलें योगदान दिलें. तर ह्या अशा हाजे फाटल्यान थोडीशी जी कांय म्हत्वाच्यो गजाली आसात त्यो आमी समजून घेवपा खातीर म्हणून तुमकां मुद्दाम हांगा आपयलां. पयली गजाल म्हणजे तुमकां ल्हानपणा सावन संगिता कडेन तुमची हें आशिल्ली काय कितें, किंवा तुमच्या घरांत अशी परंपरा आशिल्ली काय कितें, तर त्या संबंदी आमकां मातशें सांगचें. तशें पळोवंक गेलें जाल्यार आमच्या घरांकच कला आशिल्ली. म्हजे बापूय उत्सवी रंगभुमीचेर स्त्रीपात्र करपी एक गायक कलाकार आशिल्ले. म्हजी आवय गांवगिऱ्या वाठारांतली, कुडतरे ह्या गांवची, म्हाकाजन कुडतरे ह्या गांवची. आनी त्या खातीर तिका थंयची जी लोकवेद म्हणजे लोकगितां, धालो, दुलपदां, मागीर मांडे हे तिका सगळे पाठ आशिल्ले. आनी म्हणटकीर आमच्या घराक वातावरण कलेचें आशिल्लें. बापाय कडच्यान आनी आवय कडच्यान. आवय ज्या वेळा म्हजी गाताली ओवयो किंवा दुलपदां, कातारां ही जी पळय गाताली तातूंतल्यान म्हज्या कानाक सूर मेळ्ळो. आनी बापूय सकाळी फुडें तंबोर घेवन जो रियाज करतालो तातूंतल्यानय म्हाका म्हज्या कानाक सूर मेळ्ळो. आनीक तातूंतल्यान एक संगिताची आवड आनी संगीत हेंच म्हजें ध्येय आसचें अशें म्हाका ल्हानपणा पासून दिसलें. म्हणून तुमी मागीर संगिता कडेन चड सातत्यान ताची साधना करपाक लागले. हय. आनी तातूंत म्हाका 2 गजाली मुद्दम म्हत्वाच्यो. कारण तुमी उत्तम पैकी पेटी वाजोवपी म्हणजे हार्मोनियम, आनी ताच्या उपरांत हांवें पळयलें तें तुमी बरे पैकी एकॉर्डियन. कारण ज्या वेळाचेर गोंयांत कोण व्हडलेसो एकॉर्डियन वाजयनाशिल्लो त्या वेळाचेर वेगवेगळ्या वाद्यवृंदांतल्यान तुमी एकॉर्डियन वाजयताले. तर हें कशें कितें जमयलें तुमी? हें जमयलें म्हणजे कितें की सुरवातीच्या काळांत म्हाका घरांत कलेची साधना करपी आवय बापूय मेळिल्ल्यान म्हजो कल संगिता कडेन गेलो. आनी घरांत पेटी आशिल्ली कारणान पेटयेचेर हांव रियाज करपाक लागलो.
आनी सुरवातीचें मुळावी शिक्षण हांवें संगिताचें मडगांवच्या स्वरमंच संस्थेंत जोशीबुवा हांचे कडच्यान घेतलें आनी त्या खातीर म्हजी पेटी वाजोवप हें फिशालकायेन जावपाक लागलें. पूण एकॉर्डियन हें वाद्य हांव कसो शिकलो हाजे बद्दल सांगपाचें म्हळ्यार हांव ज्या वेळा म्हजें शालेय शिक्षण पुराय करून जे स्कूल ऑफ आर्टाक गेलो चित्रकलेचें शिक्षण घेवपा खातीर, त्या वेळार सुदैवान म्हाका थंय एक एकॉर्डियन वादक जो सिनेसृश्टीक एकदम फामाद आशिल्लो आनी तुमी जाण आसतले की अनिल अरुण म्हणून एक संगीतकार आशिल्ले, ते तातूंतलो अरुण पौडवाल म्हणटा तो सुंदर एकॉर्डियन वाजोवपी आनी तो भुरग्यांक शिकोवपी बी. तर ताजे कडेन म्हजो संपर्क आयलो आनी ताणें म्हाका शिश्य म्हणून पत्करलो आनी तांचे कडच्यान हांव अरुण पौडवाल जी कडच्यान हांव एकॉर्डियन शिकलो. आनी सांगपाची गजाल म्हळ्यार की गोंयांत पयलो एकॉर्डियन वादक म्हणून म्हजी नामांकन जावं येता. खरें म्हळ्यार गेल्लीं 50 वर्सां म्हजी आनी रामानंद बाबाची वळख. आमी 50 वर्सां पयलीं मेळ्ळे आनी तेय बी एका राष्ट्रीय उत्सवा मदीं मेळ्ळे आनी तो उत्सव जाल्लो त्या वेळच्या मद्रासाक आनी आयच्या चेन्नईक आनी तो ऑल इंडिया यूथ फेस्टिवल आशिल्लो. हातूंत तो मेळ्ळो तेन्ना अशा पद्दतीची ही वळख आमकां कळ्ळी. पूण त्याच बरोबर ताजी एक म्हणजे सगळें हाजें वेगळेपण कशें की तांचें घराणें किंवा घराबो हो सोनारांचो, तांच्या हातूंत संगीत ही आवड आनी तो गेलो शिकपाक जे स्कूल ऑफ आर्ट. म्हणजे जे स्कूल ऑफ आर्टाक जर वचून तुमी हें चित्रकलेचें शिक्षण घेवचें अशें कित्याक दिसलें? म्हाका म्हणजे मुळान सुद्दां म्हजी चित्रकलेची आवड आशिल्ली आनी त्या खातीर हांव मुंबय धाडलो, म्हाका बापायन मुंबय धाडलो आनी थंय हांव एप्लायड आर्टा शाखेंत हांवें प्रवेश घेतलो. आनी तेंय बी तुमी तें घेवन ताजे बरोबर संगीताची साधनां केली, ताजे बरोबर एकॉर्डियन शिकून घेतलें. हय हय. आनी मागीर जेन्ना तुमी परत गोंयांत आयले त्या वेळाचेर म्हाका कळिल्लें त्या प्रमाणे तुमी सुरवातीक संरक्षण खात्याच्या आमच्या स्थळाव्या अशा ऑफिसान थोडो तेंप तुमी नोकरी केल्या. ताजे बद्दल मातशें सांगात. म्हणजे हांव गोंयांत आयलो आनी म्हाका एक दिसलें की हांवें म्हज्या ज्या भुमीक हांवें जल्म घेतला, ज्या मातयेक हांव वाडला, त्या मातयेंतली संस्कृती, त्या मातयेंतली कला हांवें वयर काडची अशें म्हाका दिसलें. आनी संगिताच्या माध्यमांतल्यानच म्हाका ती वयर काडपाची आशिल्ली, एक म्हजी इच्छा आशिल्ली. आनी म्हणून हांव गोंयांत आयलो शिक्षण सोंपले उपरांत. आनीक मागीर पोटा पाणयाचो प्रश्न आशिल्लो म्हणटकीर म्हाका आमच्या संरक्षण खात्याक पणजे STC ड्राफ्ट्समॅन म्हणून म्हाका नोकरी मेळ्ळी. आनी ताचे उपरांत तुमी ती कितलो तेंप सुमार केली? थंय जवळ जवळ हांवें सादारण 8 ते 9 म्हयने केले. पूण थंय म्हजें मन रमलें ना, कारण फक्त ड्राफ्टमॅन म्हणजे कितें, फक्त नंबर घालप, हें घालप, तें घालप, म्हणजे चित्रकलेचें अशें थंय नाशिल्लें. पूण मागीर तुमी म्हायती खात्यांत गेले. मागीर म्हाका म्हायती खात्याक नोकरी मेळ्ळी चित्रकार म्हणून. थंय पब्लिकेशन डिपार्टमेंट आसा, गव्हर्मेंटाचें पब्लिकेशन डिपार्टमेंट अंडर इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट. आनी थंय चित्रकाराची गरज आशिल्ली म्हणून हांव चित्रकार म्हणून थंय हें जालो, नेमणूक जाली म्हजी. आनी हांवें थंय सगळी पब्लिकेशनाची जी पळय कवर पेज आसता किंवा खंय चित्र काडपाचें आसा ती हांवें काडिल्ली आसात. पूण मागीर कला अकादेमीक पावले तर तुमी? कला अकादेमीक पावले म्हणजे म्हजी इच्छा आशिल्ली की हांव खंयच्या तरी कलेच्या दालनाक वचून म्हजी कला वयर काडटलो, तुजो विकास करतलो अशें म्हाका दिसतालें. आनी त्या नदरेंतल्यान हांव प्रयत्न करतालो खंय तरी म्हणजे. आनी त्या वेळार गोवा कला अकादमी स्थापन जाल्ली. आनी गोवा कला अकादमी स्थापन जाल्ले कडेन हांव ज्या वेळार इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक आशिल्लो चित्रकार म्हणून, त्या वेळार त्या वेळचे मेंबर सेक्रेटरी, म्हणजे सेक्रेटरी म्हणया आमी, आमचे प्रमुख, गोवा कला अकादमीचे प्रमुख पद्मश्री विनायकराव खेडेकर हे त्या डिपार्टमेंटाक आमचे कडेन येताले कांय डिस्कशन करपाक किंवा काही बाबतींत तुमचे गव्हर्मेंट लेवलाचेर कितें उलोवणी करपाक येताले. त्या वेळार
ताणी म्हजें थंय काम पळयल्लें प्लस त्या वेळार कला अकादमी अशे कार्यक्रम बसयताली, संगीताचे कार्यक्रम, नाट्याचे कार्यक्रम बसयताले आनी त्या वेळार तितलीशे कलाकार हांगा उपलब्ध नाशिल्ले गोंयांत. अशे वेळार ते कॅज्युअल आर्टिस्ट म्हणून भायली कलाकारांक घेताले आनी त्या कार्यक्रमाक म्हजो समावेश जातालो आनी तातूंतल्यान म्हजें जें वादन आसा तें तांकां आवडलें. आनी त्याच वेळार कला अकादमी अशे 4 पोस्ट आशिल्ले, प्रोग्राम एसिस्टंट अशें म्हणून प्रोग्राम आशिल्ले. त्या वेळार खेडेकर साहेबान म्हाका सांगलें अशें अशें आसा, तूं येता जाल्यार आपूण तुका थंय एडॉप्ट करून घेता. आनी म्हाका हाजेर म्हणटा तेचे प्रोबेशनाचेर म्हाका थंय ताणें इन्फॉर्मेशन थंय व्हेलो आनी त्या वेळार तुमी बी म्हजे बरोबर आशिल्ले. मागीर हांव मेळ्ळो तुमी आशिल्ले, आमी बरोबर एक बरोबर काम केलां आनी सगळे प्रत्येक शाखेंतल्यान आमी वेगळे शाखेंतल्यान थंय. पूण खरी गजाल म्हणजे कितें, हांव कला अकादमीक पावतगीर म्हज्यांतलो कलाकार घडलो. विनायक बाब खेडेकाराच्या मार्गदर्शना खाला आमकां योग्य मार्गदर्शन मेळ्ळें, तुमकांय बी मेळ्ळें आसतलें. आनी तांचे मार्गदर्शना खाला जें कितें म्हाका मेळ्ळें तातूंतल्यान म्हज्यांतलो कलाकार घडलो. तुमी कितलीं वर्सां सुमार उरले तुमकां कला अकादमीक? कितलीं वर्सां हो आनंद घेवपाक मेळ्ळो तुमकां? कला अकादमीक सादारण 10 ते 12 वर्सां सुमार उरलो. आनी मागीर ताजे उपरांत अशें जालें की कितें आसता, त्या वेळार भुरगीपण आसता, तरणाटेपण आसता, मन चंचल आसता. म्हणजे म्हाकाय दिसलें की आमचो एक सुवर्ण धंदो हांवें सुरू करचो अशें म्हणून हांवें विचार केलो. आनी अकादमींतल्यान स्वेच्छा निवृत्ती घेवन हांवें म्हजो स्वताचो धंदो वास्को ज्वेलरी स्टार्ट. पारंपारीक व्यवसाय आशिल्लो पण तुमी फुडें म्हजे बापायची दुकान आशिल्लें मडगांवां आनी म्हणजे रक्ताक आसता न्ही तें एक करचें अशें म्हणजे तेजें चंचल मन आसता आनी ताजे बरोबर संगीताची सेवा करची ह्या जोड हेतून हांवें ते थंय धंदो सुरू केलो. मागीर संगीताची सेवा कशी केली? संगीताची सेवा केली म्हणजे पळय मुळावण म्हाका मुंबयच्यान मेळ्ळें, ताजे उपरांत कला अकादमींतल्यान. न्ही तशें हांव म्हणना, तुमी वास्कोक जेन्ना पावले, हय वास्कोक म्हाका हांव जाणा की तुमी कला अकादमी आसतना तुमकां स्वरगंधा सारक्या कार्यक्रमाक तुमी सातत्यान एकॉर्डियन वाजयला. हय. पूण ताजे नंतर हातूंत जशी गेले काय ना तुमी ताचो धंदो सुरू केलो थंय. त्याच वेळाचेर संगिता कडेन फारकत जाली काय आनी तुमकां वेळ दिवपाक मेळ्ळो? ना, संगिता कडेन थोडो काळ म्हाका धंद्या कडेन केंद्रीत करपाक गेलो, पूण म्हजें मन स्वस्थ बसनाशिल्लें. हांवें कितें तरी संगितान करचें म्हणून हांवें वास्को शारांत जे समविचारी लोक आशिल्ले, म्हणजे त्या वेळ कितें आशिल्ले आमचे प्राचार्य माधवराव कामत, मागीर गोविंद खरंगटे, विनायक मयेकर अशे लोकांनी म्हाका पाठिंबो दिलो. ती आमी हांगा गोंया डॉक्टर विनय सुर्लकार अशे जे पळय कोंकणीचे मनीस आशिल्ले त्या लोकांनी म्हाका थंय एक. हांव त्याच मुद्द्यार येता की तुमकां कोंकणी संगिता कडेन वचचें अशें कित्याक दिसलें? कोंकणी संगिता कडेन वचची इतले खातीर दिसलें की कोंकणी संगिताक कितें तरी वेगळेपण आसा आनी हें वेगळेपण म्हाका केन्ना कळ्ळें जे वेळ आतां तुमीच आत्तां उल्लेख केलो गोंय शाहीर आमचो उल्हास बुयांव. तर उल्हास बुयांवा कडेन त्या कला संचाक हांव 1965 पासून तांचे कडेन संलग्न आसा आनी तांचें कार्य हांवें पळयलां, तांची पोट्टिडक हांवें पळयल्या आनी ओपिनियन पोला कडेन ज्या वेळार तांणी जो पळय तांचे कलापथक सगळे केले तातूंत भितर आशिल्लो उत्तर सादरी करताले आनी ह्या पोटतिडकीन तो गातालो. आनी म्हाका अशें दिसता, म्हाका म्हजें स्वताचें मत अशें की त्या वेळार कोंकणी म्हळें की लोक मिटिंगेक सुद्दां येनाशिल्ले. बसका ज्यो पळय बसका जाताल्यो हाज्यो प्रचाराच्यो बसका जाताल्यो ताका कोणूच येनाशिल्लो. अशे वेळार संगीत ज्या वेळार सुरू जालें
तेदे लोक थंय येवपाक लागले ज्यो बरोबर. आनी त्या तातूंतल्यान लोकांक प्रेरणा मेळ्ळी. म्हणजे गोंय स्वतंत्र कित्याक जाय, गोंयची भास कित्याक उरपाक जाय हें तांकां जाणीव जाली. आनी म्हजे मता प्रमाणे म्हाका दिसता, म्हजें मत की तातूंत उल्हास बुयावान जें पळय कार्य केलां तातूंतल्यान ओपिनियन पोल जिखपाक थोडोसो हातभार लागलो अशें म्हाका दिसता. पूण त्याच वेळाचेर त्या हातूंतल्यान तुजो सहभाग तातूंत आशिल्ल्या कारणान एक कोंकणी संगीत म्हणून एक वेगळें कितें तरी आसा हाची जाणविकाय तुमकां त्या वेळाचेर जाली. हय. आनी तातूंतल्यान प्रेरणा घेवन तुमी स्वता अशें निर्मिती करपा खातीर फुडें सरले. आनी तातूंतल्यान कसली कसली हांव जाणा तुमच्यो एक 2-4 पद्दतीची वेगवेगळी तुमी कला हे म्हणजे कला निर्मिती केल्ली अशें सांगीतीक निर्मिती ताचे बद्दल थोडेशें सांगात. म्हजी मुळावी म्हणजे कितें, हांव स्वता जे वेळार कार्यक्रम करता त्या वेळार दुसऱ्यांनी संगीतबद्ध केल्ल्यो किंवा दुसऱ्याच्यो चाली घेवन हांव केन्नाय कार्यक्रम करना. हांव स्वता म्हज्यो चाली लावन म्हजें म्युजीक कंपोजिशन करून. पूण लिरिक्स तुमचे नासता? लिरिक्स नासता. लिरिक्स म्हणजे सगळे जे कवी जे पळय आसात न्ही, म्हालगडी कवी आमचे गोंयचे आसात, बाकीबाब म्हणा, मनोहरबाब म्हणजे गीतकार वेगळो आसता. गीतकार वेगळो आसता. तुमी ताका संगीत दितात आनी संगीताची निर्मिती म्हणजे ती म्हजी स्वतंत्र संगीत निर्मिती आसा. अशे वेळार हांवें विचार कितें केलो की आमच्या गोंयांत एक स्वतंत्र संगीत दिवपी, संगीत नियोजन करपी आनी कोंकणीचो एक पंगड हांगा आसचो, गोंयांत आसचो, जो राष्ट्रीय पातळीचेर आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर सुद्दां वचूंक शकता. अशे पद्दतीन हांवें विचार केलो आनी वास्को कलावृंद म्हणटा ती हांवें संस्था स्थापन केली ह्या सगळ्या म्हालगड्या लोकांच्या आनी आशिर्वादान. आनी त्या ती संस्था जवळ जवळ 17-18 वर्सां हांव म्हजे कडेन नाशिल्लो, अध्यक्ष म्हणून नाशिल्लो हांव त्या संस्थेक. ती बरे भशेन चल्ली. आनी तुमकां सांगपाची गजाल म्हळ्यार की ते 1967 ह्या वर्सा म्हाका मुंबय दूरदर्शन केंद्रान कोंकणी कौस्तूभ ह्या कार्यावळीक कार्यक्रम करपा खातीर आपोवणें दिलें. तशें तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी हांगा म्हणजे आमच्या केवळ गोंयांतूच न्ही, गोंयांत तुमी निर्मिती केल्यो, पूण ताजें सादरीकरण तुमी दिल्लीकूय केलां, तुमी वेगवेगळ्या गांवांनी केलां, मुंबय सारक्या शारांत केलां. अशें सगळें हें करून पूण नवीन नवीन निर्मिती करपाची तुमी कित्याक थारायलें अशें? त्याच खातीर म्हणजे कितें कोंकणींतल्यान कितें तरी एक 1-2 हांचें नांव सांगात न्ही तुमच्या. पयली निर्मिती खंयची तुमची? पयली निर्मिती हांवें केली ती तांकां आमचें नमन. तांकां आमचें नमन म्हणटा तें गोंयचो एक म्हालगडो कवी, ज्येश्ठ कवी, साहित्यीक आनी पणजी दूरदर्शन केंद्राचो माजी संचालक भोवमानिस्त पंढरीनाथ बाबू लोटलेकार हाणें एक ती संगीतिका बसयल्ली. आनी संगीतिका अशी आशिल्ली की तातूंत संपूर्ण भारताच्या स्वातंत्र्य लढो, त्या शिवाय गोवा मुक्तीचो लढो जो पळय आसा तातूंत ताणें ताचें चित्रण केल्लें आनी ताचेर ताणें गितां बरयल्लीं, त्या प्रसंगा प्रमाणे गितां बरयलीं. ताचे उपरांत तुमी केलें तें रसिका विसरूं नाका. ना, ताजे उपरांत केलें तें हांवें मनोहर बाबाली रामगिता तुमी खूब लेट तुमी परत मागीर रामगिता केल्या. ती डॉक्टर मनोहर राय सरदेसाय, डॉक्टर मनोहर. आनी ही रामगिता त्या वेळाचेर रामगिता करचें अशें कित्याक दिसलें? रामगिता दिसली म्हणजे कितें की हांव ज्या वेळार शालेय शिक्षण घेतालो, SSCक सुद्दां आशिल्लो, त्या वेळार सुद्दां म्हाका संगीतबद्ध करपाची म्हाका खूब आवड. त्या वेळार मनोहर बाबांनी म्हाका तेंची ती रामगिता आसा ती बसोवपाची म्हाका संद दिल्ली. आनी त्या वेळार शालेय भुरग्यांक घेवन, शाळेंतल्या भुरग्यांक विद्यार्थ्यांक घेवन हांवें ती बसयिल्ली. पूण ती तितली पॉलिश जावं नाशिल्ली, भुरगेपण आशिल्ली. पूण म्हाका परत दिसलें की ती बरे तरेन हांवें सादर करची अशें. म्हणजे ज्या वेळार म्हाका एक जाणविकाय आयली, संगिताची जाणविकाय आयली आनी तातूंत भितर एक बरें म्हाका हें मेळ्ळें म्हाका, म्हणजे संगिताचो गिन्यान म्हाका चड मेळ्ळें. त्या वेळार हांवें विचार केलो की तो उपयोग करून बरी रामगिता करची म्हणून. आनी ती रामगिता करून मागीर हांवें सादर करून हांवें सगळे कडेन केल्या, कारवार केल्या, शिरसी केल्या, मेंगळूर केल्या त्या वेळार, आनी गोंयाकय केली.
आणि हे सगळें ताजे नंतर मागीर हांवें रसिका विसरू नाका बाकी बाबाचेर केले. बाकी बाबाची अर्पीत केल्ली ती रसिका विसरू नाका एक आनी त्या गीत मांडवी जुवारीचें ताजे नंतर गीत मांडवी जुवारीचें केलें. कळ्ळें की ते मागीर गोंया तुज्या मोगा खातीर म्हणजे अजून पर्यंत आज पर्यंत हांवें संगीत स्वतंत्र संगीतबद्ध केल्ली अश्यो 35 संगीतिका म्हजे कडेन तयार आसात. तातूंत तुमचे दृश्टीन सगळ्यांत बरी खंयची अशी किंवा लोकांचे प्रतिसाद बरो मेळ्ळो, रसिकांचो प्रतिसाद बरो मेळ्ळो अशी एखादी खंयची निर्मिती सगळ्यांत यशस्वी अशी खंयची धरता? म्हाका सगळ्यांत बरी म्हणजे हातूंतली एक निर्मिती म्हजे हातांतल्यान जाल्ली म्हणटा ती रामगीता. मनोहर बाबाली रामगीता तिका उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद सगळे कडेन मेळ्ळो. तो एक गीत रामायणाचो काळ आशिल्लो त्या वेळार गीत रामायणाचो काळ आशिल्लो आनी एक वेगळेपण आशिल्लें न्ही. कोंकणींतल्यान रामगीता जाली. आनी दुसरें म्हणजे कितें रसिका विसरू नाका जी पळय बाकी बाबाचेर हांवें बरयल्ली ही ह्या दूरदर्शनाचेर सुद्दां म्हजो तो कार्यक्रम जाला. म्हणटकीर तोय बी म्हाका लोकांनी उखलून धरला. आनी सांगपाची गजाल म्हणजे कितें रसिका विसरू नाका म्हाका तुमकां खबर आसतली 2010 वर्सा मेंगलोराक कोंकणी म्युजिकल कन्वेन्शन म्हणून जाल्लें 1 म्हयन्याचें तुमकां खबर आसतलें. तुमी तेन्ना कला अकादमीचे सेक्रेटरी खूब जाणां त्या वेळाचेर सन्मान आनी केल्लो. ताणें म्हाका त्या वेळार कितें जालें संपूर्ण जगांतल्यो भारतांतल्यो आनी गोंयच्यो अश्यो करून 82 संस्थांनी तातूंत भाग घेतिल्लो. 1 म्हयन्याचे काळ आशिल्लो सगळ्याचो सादरीकरण आनी आमचो ताणें लास्ट दीस कार्यक्रम दवरलो. म्हणजे 1 नोव्हेंबर ते 30 नोव्हेंबर. सो 30 नोव्हेंबराक म्हजो कार्यक्रम दवरलो आनी हांवें तो कार्यक्रम सादर केलो. आनी सांगपाची गजाल म्हणजे कितें म्हाका एक अभिमान दिसता की त्या हाका संगीतिकेक म्हणजे रसिका विसरू नाका म्हाका संगीतिकेक त्या कन्वेन्शनाक 3रो क्रमांक मेळ्ळो एक 82 संस्थांचे मदीं. पूण तुमकां अशे तशे पुरस्कार खूब मेळ्ळ्यात, ल्हान व्हड पुरस्कार खूब मेळ्ळ्यात. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचे अशे पुरस्कार म्हजे दृश्टीन जर अशें दिसता की एक तुमकां राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार दिलो गोंय सरकारान. त्याच बरोबर तुमकां थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्राचो आंतोनियो पेरेर पुरस्कार मेळ्ळा, कोंकणी पुरस्कार. त्याच बरोबर तुमकां दालगादाचो मेळ्ळा, दायज मेळ्ळा. त्या शिवाय आनी आतां तुमकां सगळ्यांत व्हडलो म्हणजे जसो आमी म्हणटात एक की लायफ टायम अचिवमेंट म्हणटात न्ही आमी की जीवन गौरव पुरस्कारा सारको तो म्हणजे विमला व्ही पै संगीत सिद्धी पुरस्कार, जीवन सिद्धी पुरस्कार हो तुमकां मेळ्ळा. तर तो त्या ह्या सगळ्या पुरस्कारां संदर्भांत तुमकां कितें दिसलें हें सगळें जातना मेळटना तुमकां? ना तुमची प्रतिक्रिया कितें? तशें पळोवंक गेलें जर जायत म्हाका म्हाका गोंय सरकारान काठमांडूक कार्यक्रम करपाची म्हाका संदी दिल्ली. त्याच प्रमाणे 2018 सिंगापुराक म्हाका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर आनी मानव सेवा परिशद हांणी थंय एक संगीत परिशद आयोजीत केल्ली. आनी त्या हातूंत महाराष्ट्र, गोवा आनी कर्नाटकांतले जे पळय स्थानीक थळावी जे पळय भाशेंतल्यान जे पळय कार्यक्रम करतात संगिताचे कार्यक्रम तांकां ताणें आपयिल्ले. आनी तातूंत म्हाका थंय ताणें म्हाका हें दिल्लो थंय एक संदी दिली. तर सांगपाची गजाल म्हणल्यार इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां हांवें कोंकणी संगीत व्हेलां. आनी तातूंत भितर जे पळय काठमांडूक आमी नेपाळाक हें केलें ते राजघराण्याचें म्हाका प्रशस्ती पत्रक म्हजे कडेन म्हाका मेळ्ळें. पूण तें प्रशस्ती पत्रां बाकी कडेन तुमी खंय खंय गेले थंय बी मेळपाक शकता, पूण राज्यघराण्याचेर दिल्लें ताजे नंतर सिंगापूरचेय म्हाका बरें आसा. म्हाका इतलें फुडें सांगात की आतां तुमची फुडली फुडाराची हें कितें, फुडाराची सपनां कितें? फुडाराची सपनां म्हणजे कितें फकत सतत हांवें संगिता खातीर सतत वावर करचो गोंयच्या संगिता खातीर. कारण म्हाका कळ्ळें की गोंयची संगीत आनी कोंकणी संगिताक अंतरराष्ट्रीय पातळीचेर, राष्ट्रीय पातळीचेर, हांवें राष्ट्रीय पातळीचेर दिल्ली, गुजरात, मागीर जयपूर, तुगेले उदयपूर, पंजाब,
मुंबय सगळे कडेन हांवें कार्यक्रम केले. तातूंतल्यान म्हाका अशें दिसलें की कोंकणी संगीत हें आमचें उच्च दर्जाचें आसा, ताका आमी वयर काडूंक जाय, गोंयकारांनी वयर काडूंक जाय. बरें, ह्या संदर्भांत तुमचे कोणी शिश्य निर्माण जाल्ले आसा? हय, आमी जवळ जवळ कलावृंद आनी ताजे नंतर आमी स्वरश्री गोवा म्हणून संस्था स्थापन केल्ली आसा, ती अजून आसा. तातूंतल्यान हांवें वास्को शारांत आनी सबंद म्हणजे गोंयचे थोडे, मडगांवचे थोडे अशें करून जवळ जवळ 25 ते 26 कलाकार एक तयार केले हांवें. बरें, म्हणटकीच आतां तुमच्या एकूण आज पर्यंतच्या सगळ्या वावराचे एक नियाळ घेतकीच अशें दिसता की आमच्या उल्हास बाब बुयांव, जाका आमी गोंय शाहीर म्हणून वळखतात, त्या गोंय शाहिराच्या फाटल्यान एक नांव दवरपा सारकें योगदान दिल्ली व्यक्ती, एक व्हडलो कलाकार अशें म्हणून ज्या पद्दतीन तुमचो सरकार, समाज आनी प्रतिश्ठानां हांणी सत्कार केलो, सन्मान केलो, तशें तुमच्या आयुश्यांत आनीकय बरे बरे भोवमान येवचे, आनीक तुमकां तुमगेली ही जी सपनां आसात संगिता विशींची, तातूंत कोंकणी संगिता विशींची, ती सगळीं साकार जावची अशी आमी देवा कडेन मागतात. आनी तुमी हांगा आमच्या दूरदर्शनाच्या ह्या हातून स्टुडियोंत येवन तुमचे मोलादीक अणभव आमच्या सगळ्या रसिकांक सांगले, त्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय बी देव करूं म्हणटा आनी पणजी दूरदर्शनाकय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. नमस्कार.